गोवा 365च्या खबराचित्रांत येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. पळयात खबरो विस्तारान. पोरणे गोंया रेल्वे ट्रॅकाच्या बोगद्यात सिमिटाचें सिलींग कोसळ्ळां. त्या बुराकांतल्यान घोग्यांनी माती कोसळपाक लागल्या. मुंबय सावन करंजाळे यो वच करपी ट्रेनी आतां बंद पडल्यात. अधिकाऱ्यांनी दुरुस्ती काम हातांत घेतलां, पूण रेल्वे मार्ग केन्ना सुरळीत जातलो हाचेर अजून स्पश्टीकरण ना. आज आम्ही रेल्वे ट्रॅकार ओल्ड गोवा रेल्वे ट्रॅकार आसा आणि सकाळीचे फातोडे तेन्ना माती कोसळ्ळी आणि सगळे ट्रेनी रद्द केले. इवन आता येवपाची आशिल्ली जी गोवा एक्सप्रेस मागीर हांगाच्यान वचपाची जी ट्रेन आशिल्ली ती सगळी स्टॉप जाली. माती इतली कोसळ्ळा जाल्यार विचारपाचे हे प्रश्न ना. पण भितर कामकाज चालू केला, रेल्वे अधिकाऱ्यांनी येयल्या भितर आणि माती काडपाची चालू केला. पण जो वयल्यानच्यान जो फ्लो पळयता तुमी, जे तुम्ही तुमकां दिसतले सुद्दां जो वयल्यानच्यान मातयेचो जो फ्लो आसा, जो कंटिन्यूस फ्लो आसा, हे आता कितलो टायम लागतलो जे अधिकाऱ्यांक सुद्दां खबर ना. खंय तरी दिसता, पण ऑफ रिकॉर्डार खंय तरी सांगला की आमी मेंटेनन्स सारके वर्सान वर्स करता म्हणून. पण खंय तरी दिसता की खंय तरी क्रॅक पडला, थिंच्यान उदक येता, वयल्यान उदक पडटा, जाल्यार मेंटेनन्स खंय चालू आसा. रेल्वे अधिकाऱ्यांनी नोट करपाक जाय, हे टनल आसा जाल्यार लोकांचो हितून कितलो व्हडलो अपघात जावं शकता तो. लकीली इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी म्हणून रेल्वे वचूना, नाजाल्यार केदो व्हडलो अपघात जावं शकतालो. हांव अमर चावरिया, गोवा 365 पासून. गोंयांत राज्यव्यापी कर्फ्यू 26 जुना मेरेन वाडयला, पूण सदचे भशेन सगळीं दुकानां आनी आस्थापनां सगळीं 7 ते सांजे 7 मेरेन उक्ती आसतली. जिल्लो अधिकाऱ्यान ह्या विशीं आदेश जारी केला. कॅसिनो, ऑडिटोरियम, कम्युनिटी हॉल, स्कुलां, कॉलेजी, स्पा, मसाज पार्लर बंद आसतले. बार, रेस्टॉरंट, जीम 50% कॅपॅसिटीन सुरू उरतले. तशेंच खेळां मैदानां प्रेक्षक नासतना चालू उरतलीं. फकत एका टायमार 15 जाणांक प्रवेश दिवं येता. लग्नां, काजारां खातीर 50% लोकांची उपस्थितीत. तशेंच राजकीय, सामाजीक, धार्मीक कार्यावळी 50% हॉल कॅपॅसिटीन जिल्लो अधिकाऱ्याचे परवानगीन करूं येतात. भौशीक वाठारांनी जमावबंदी आसा. फकत अधिकृत कार्यावळी जिल्लो अधिकाऱ्यांची परवानगी घेवन करूं येता. गोंया भितर येवपाक 72 वरां भितर कोरोना टेस्ट करप गरजेचें. फक्त गोंयांत कामा खातीर येवपी तशेंच गोंया येवंक पळोवपी गोंया भायर शिरकल्ल्या गोंयकारांक कोरोनाचे 2 डोस घेवन गोंया येवं येता. ब्युरो रिपोर्ट, गोवा 365. खारेबांद मडगांव हांगा आयतारा राती एक गाडी आनी एक स्कूटर यांच्या मदीं भिरांकूळ अपघात जालो. ह्या अपघातांत स्कूटर काबार जाली, जाल्यार गाडयेचें बरेंच लुकसाण जालां. थळाव्यांनी सांगल्या प्रमाण गाडी चलोवपी पिवन तर्र जाल्ले. हो अपघात प्रत्यक्ष पळयल्ले एका थळाव्यान सांगलें की एक स्विफ्ट गाडी बरी वेगान खारेबांद सावन मडगांव वयताली आनी डिओ स्कूटर मडगांव सावन खारेबांद येताली. ताणें स्विफ्ट गाडी डिओचेर चडयली. त्या उपरांत स्विफ्ट गाडयेच्या ड्रायव्हरान गाडी फाटी घेतली तेन्ना ताणें ती परत व्हरून शटराचेर ठोकली. डिओ स्कूटर पुरायन चेपले आनी फकत सांगाडो उरला. पुलिसांनी घडणूक स्थळाचेर येवन पंचनामो केलो आनी स्कूटर चलोवप्याक जिपीत घालून हॉस्पिटलांत व्हरून घातलो. हांव हांगा आत्तां गाडयेन बसून आशिल्लो सायडीक पार्क करून उबो आशिल्लो. इतल्यान पयलीं जामुकडे एक फास्ट म्हणून गाडी आयली. ती खारेबांदाच्या त्या पुलाकडेन येताली दिसता आनी ते म्हाका दिसता आल्कोलीक टायट आशिल्ले भरपूर. तांच्यांनी एक डिओ येताली हे सायडींतल्यान अशी आनी गाडी ते सायडीन येताली. म्हणजे मडगांवच्यान ती डिओवालो बाबा वतालो आनी तो म्हजोच वोटर हांगचोच नागेश म्हणून. ताजेर काडले आनी सडनली त्या मोटरसायकल गाडयेवाल्यान स्विफ्टवाल्यान गाडी स्पीड करून अशी लेफ्टान मारली आनी ताजेर चडयली. ती सारकी लायव हांवें आयकल्यान पळयल्या म्हाज्या ग्लासांतल्यान. हांव फोनार उलयत बशिल्लो गाडयेन सायडीक घेवन. मारली ती काडून दुसऱ्या शटराचेर मारली आनी परती रिवर्स घेतली ताणें. फुल्ली आल्कोलीक तो मोडून सारकी मारून निश्पाप आतां तो भुरग्याक आतां तो गरीब भुरगो ताजेर मातशी पुलिसांनी सारकी कारवाई करची अशी म्हाजी मागणी आसा. PSI बीन फोन केल्यार रोखडे आयले. पूण आयले आनी आपले गाडयेन एम्बुलन्सांची वाट पळोवना. तांच्यांनी पुलिसांनी तो PSI आमचो आशिल्लो ताणें गाडयेन घालून ताका रोखडो व्हेलो. ते हांव म्हणटा पुलिसांनी बरें काम केलें. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार. आतां घेवया एक ल्हानसो विसव. विसा उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. गोंयांतल्या रस्त्यांनी लोकांक इतले पिडल्यात की कांय कडेन लोकांनी कोर्टात वचपाची तयारी दाखयल्या. देखीक सांग्या रस्त्या मदींच जायका पायपलायन घातल्या, पूण रस्तो दुरुस्त केल्लोच ना. थळाव्यांनी त्या विशीं पुलिशेंत कागाळ केल्या. ते वटेन पाड्डेच्या पुला वयल्यान उदक भरोन व्हांवपाक लागलां, जाल्यार मयेचे रस्ते फोंडांत घालपाचीच वाट पळयतात.
सांग्या पुलीस स्टेशना सावन ते दाणोद जंक्शना मजगती जायकाची पायपलायन घालपाक रस्तो खणिल्लो. पायपलायन घातल्या उपरांत मात रस्तो तसोच सोडून दिलो. आतां चिखलांतल्यान वाट काडची पडटा. थळावो समाज वावुरपी जार्वीस फर्नांडीसान संबंदीतांक थेट कोर्टात व्हरतलो अशी शिटकावणी दिली. पूण 31 जुलय मेरेन रस्तो सारको करून दिता अशें उतर दिल्ल्यान ताणें वाट पळोवपाची थारायल्या. पळयात तो कितें म्हणटा तो. As you all know that last month on 18th of June we have submitted a memorandum for Deputy Collector of Sangli regarding the illegal act of developmental activity conducted by PWD without taking necessary cognizance and not following necessary provisional norms. That is the mess which has been happened on the road, the main road from Sangli police station till the Dando junction. After the memorandum, submission of memorandum, I have done some follow-up with the deputy collectors. Through that, I came to know that within the 4 days, the deputy collector has done a good job. He has conducted a joint meeting. From that meeting, I have asked some RTI documents of the minutes which has been discussed in that meeting, and I have received the copy of the minutes through RTI. In that, he has arranged the joint meeting with the Chief Officer of Sangli Municipal Council as well as the Executive Engineer of PWD Division 20 and AE of the same division. In that meeting, the Deputy Collector have informed them that he is in the receipt of a submission of a memorandum from Mr. Jarvis Fernandes and others. He have also informed them, the Deputy Collector have mentioned it, that the said road is posing danger to general public and the same needs to be restored at the earliest. The Deputy Collector then directed to restore the road back to normal with immediate effect since there is already an order of Collector 2. The Deputy Collector further informed that in case of any untoward incident occurred due to the said unrepaired road, the concerned department would be held responsible. Now, after this, tomorrow we are going to complete 30 days of time after submission of this memorandum. As I have promised on that day that I will be going to court if the road is not repaired within the period of time. But few days back, 2 of our councillors have blocked the road and they have called the officials and they have taken them assurance from them on media, a verbal assurance from them. And that day the officials have promised saying that they will repair the road by 31st of July. So, ह्या कारणाक लागून जो कोर्टाक वचपाचो हांवें खूब सगळी तयारी केल्ली. फाल्यांच्या दिसाक 30 दिसाचो टायम म्हजो कंप्लीट जाता आनी 30 दिसा उपरांत हांवें कोर्टाक वयता म्हणून सांगलें. तो हांव जस्ट 31 जुलय पर्यंत रावता कारण आमच्या कावन्सिलरांनी तेंचे कडेन एश्युरन्स घेतले आनी ते एश्युरन्साक लागून टील 31 जुलय हांव रावता. जरी 31 जुलय पर्यंत हें जायना काम जाल्यार हांव फर्दर एश्युरन्साक रावचो ना कारण ज्या दिसा हो मेमोरेंडम आमी दिल्लो, हो जो मेमोरेंडम जो आमचो आहा तो मेमोरेंडम दिल्या उपरांत आमच्या आमदारान एक स्टेटमेंट दिल्लो हो अमिताभय तेजेर की आपूण कोणेच पॅनीक जावची गरज ना म्हणून 4 ना 5 दिसांनी ह्या रोडाचें काम चालू जातलें कारण तें कामूय बी नेसेसरी आसना. आमी केन्नाच कसलेच कामाक ओपोज केल्लो ना, डेव्हलपमेंटाक ओपोज केल्लो ना म्हणून कसलें पॉलिटिक्स केल्लें ना. काम नेसेसरी आहलें जाल्यार ते जे नेसेसरी आसता ते कामां कितें आसता तितली स्पीड आसता ती एम्बुलन्स स्पीड जावंक जाय आसली. ही बैलगाडीची स्पीड जाल्ली आनी हे स्पीडीन हेंच्यांनी ऑपरेशन केलां पूण पोत मारपाक सुयांनी सूत सोदतात. ही परिस्थिती आयज जाल्ली आहा. आमदार म्हणटा की सायटीर येवनूच काम करपाक जाय म्हण ना, ऑफिसान बसूनय काम जाता. जाल्यार आमी वाट पळयता ऑफिसान बसून कितलें काम जाता तें. सो till 31st July I'm waiting and I will not wait to anyone after that for any further assurance. Now moving towards the second part. I have asked certain
information through RTI, and for that, to my knowledge, I have got one information, and I was surprised to know that there is a clear order from the district magistrate, the South Goa district collector, which has been passed on 13th of May. This is the order. In that order, the collector has said the ongoing works of digging are required to be stopped and roads restored to normal condition. हो पळयात पाड्डेचो पूल. दर वर्सा पावसात तो उदकापोना वयता अनूय तेंच जाला. दर वर्सा नियोजनाच्या उणावाक लागून लोकांक भोव त्रास सोंसचे पडटात. आनी ही मये मतदारसंघातल्या रस्त्यांची अवतिकाय. हातुल्ली सावन ते तिखाजन मजगतीचो हो रस्तो म्हणचे परस सांपळोच म्हटलेलो बरो. कित्याक तर जीव वाटावपा खातीर रातच्या वेळार कसरत करत गाडयो चलोवच्यो पडटात. आनी हो देखाव गांवकर वाडचो. फाटलीं 7-8 वर्सां गटारच नाशिल्ल्यान रस्तो अशे तरेन भरून व्हांवता आनी कुशीच्या घराच्या आंगणात उदक भरून रावता. साबार कागाळी करूनय संबंदीत यंत्रणेन आडनदरच केल्या. गोवा 365 खातीर पाड्डेच्यान रमेश नायक रावत, सांग्याच्यान प्रहर सावड्डेकार आनी मयेच्यान जवाहर बर्वे. पेट्रोल आनी डिझल LPG गॅस GST अंतर्गत हाडली जाल्यार ताचे दर 50% सकयल देंवूं येतात. अच्छे दिन दिवपाक जमना जाल्यार भाजपा सरकारान निदान बरे दिन तरी पयस करचे. विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामतीन वास्को मागले. पेट्रोल के दाम कम हुए कि नहीं हुए? नहीं हुए. डिझल के दाम कम हुए कि नहीं हुए? नहीं हुए. अशे मोदीच्या थाटात प्रस्न विचारत आनी जापो मेळयत काँग्रेसीन वास्को रॅली काडली. पेट्रोल, डिझल आनी LPG गॅस भरमसाट वाडिल्ल्यान काँग्रेसीन गाडयेर सिलिंडर बांदून आनी ती गाडी हातगाडयेचेर बांदून गाडो ओडत काँग्रेस कार्यकर्त्यांनी वास्को निषेध रॅली काडली. अक्कड बक्कड बॉम्बे बो, 80-90 पुरे 100 अशे तरेचे बॅनरय गाडयेचेर लायल्ले. भर पावसात सरकाराचेर टिकेचो शिंवर करत पुराय शारांत काँग्रेसीचे फुडारी भोंवले. कोविडाची परिस्थिती हा, सामान्य मनशाची परिस्थिती किती जातली पळया. खाजेकार, चणेकार, मोटरसायकल पायलट, टॅक्सी ड्रायव्हर, रिक्षा ड्रायव्हर, फुलकार तांणी कितें करप? ते जगप कशें तांणी? हांव सरकारा कडेन मागिल्लें तांकां एक 100 कोटीचें पॅकेज दिया म्हणून. आजच हांव आयकतालो की आर्टिस्टांक एक 10,000चो वन टायम सेटलमेंट दिला. वन टायम सेटलमेंट 10,000 म्हणजे आर्टिस्ट म्हणटा तो कितें रस्त्यार पडिल्लो मनीस, कलाकार म्हणटा तो स्वाभिमानी मनीस. कलाकार असले 10,000 रुपये केन्ना घेवपाना. 10,000 रुपये म्हणजे तो म्हयन्याक तांगेले हप्ते आनी मोटरसायकलीचे हप्ते, खावपा जेवपाचे वस्तू हाडपाक 10,000 काबार जातले. आनी म्हणून हे सरकार एका वटेन पेट्रोलियम प्रोडक्ट कमी करना, दुसरे वटेन सामान्य मनशाक जगपाक दिना. अशा परिस्थितीन आमच्या पक्षान ठरयलें की लोकां भितर जागृती जावपाक जाय. लोकांक कळपाक जाय आमकां कशा पद्दतीन फटयलें तें. 2012 जेन्ना काँग्रेसचें सरकार सत्तेर आयिल्लें गोंयांत, तुमकां सगळ्यांक याद आसतली, इलेक्शना कडेन मॅनिफेस्टो भितर तांणी घाल्लें आमी गोंयांत 60 रुपयाच्या वयर एक नया पैसो वाडोवपाक दिवपाना. पेट्रोल कितलेंय वाडलें देशांत, गोंयांत 60 रुपयांनी पेट्रोल मेळटलें म्हणून. खंय गेलें आश्वासन? खंय गेले सगळे ते प्रॉमिसीस? खंय गेलो तो मॅनिफेस्टो? फार्मगांवचो आमचो काँग्रेस पक्षाचो नेतो बाब संकल्प आमोणकार आनी ताचे सगळे कार्यकर्त्यांनी मोठ्या संख्येन आज हांगा हाडली आनी तांकां हांव तांचें अभिनंदन करता की एक दाखोवन दिला जो अनरेस्ट बारीक लोकां भितर आसा, खास करून बायलां भितर आसा. हो अनरेस्ट आज पावस सुद्दां तांकां आडावपाक शकना. हें अत्यंत म्हत्वाचें. ही शिटकावणी सरकाराक आसा. पेट्रोल, डिझल आनी गॅस हाजेर जर GSTचे अंडर हाडले, हे सगळे प्रायसीस 35 रुपयाचेर 30 रुपयाचेर येतले. तेंय ते हाडनात. आमची मागणी आशिल्ली की GST लाया तांकां, GSTचे अंडर हाडा. पळय कशें देंवता ते सगळे. तेंय करपाक तयार ना. तांकां फक्त लोकांचे पयशे हे सगळे व्हरून दुसरे कडेन घालपाची आज तांची तयारी चल्ल्या. हाचे खातीर आमची सरकारा कडेन मागणी आसा, जाता तितले बेगीन हे पेट्रोलियम प्रोडक्ट्साचे दर कमी करचे आनी लोकांक रिलीफ दिवची. अच्छे दिन सोडून दिया, पूण कमीत कमी बुरे दिन आयल्या ते तरी लोकांचे पयस करपाचो प्रयत्न करा, अशें म्हजी मागणी आहे. गिरीशान सांगलें, अच्छे दिन म्हणत लोकांच्या बोल्सांत कश्टाचे पयशे घालचे बदला सरकारान लोकांची बोल्सां रिती करपाचे यत्न चलयल्यात. असले अच्छे दिन दिता जाल्यार पयलींचेच काँग्रेसच्या काळांतले 6 दिन दियात. संकल्पानय भाजपा सरकाराक उजरावन काडले. आयज ह्या 7 वर्सां भितर आयज सिलिंडर 800चेर पावलेलो आसा. डबल पावलो जाल्यार हांव ह्या गोवोरमेंटाक विचारपाक सोदता, खंय तुमी डिग्निटी दवरलेली आसा वुमनाची? हो रिस्पेक्ट तुमी खंय दवरलेलो आसा बायलांचो?
हो रिस्पेक्ट म्हणटा तुमी ना, हो फक्त तुमी एक स्लोगन जावन दवरलेलो आसा. आनी आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें, जेन्ना 400 रुपयान सिलिंडर आसलेलो तेन्ना आमचो सरकार जेन्ना काँग्रेसीचो आसलेलो तेन्ना आमी ताका हे दिताले, आमी सबसिडी दिताले. आनी तेन्ना सुद्दां लोकांक तेचो भरपूर बेनिफीट मेळटालो. आनी जेन्ना BJPचो गव्हर्मेंट येयलो आनी हो जो प्रायम मिनिस्टर आसा नरेंद्र मोदी, तेन्ना सगळ्या लोकांक तेणें आव्हान केलें कितें बाबा जो हांकां सबसिडी कोणाक नाका तेंच्यांनी सोडून दिवची. आनी मॅक्सिमम लोकांनी, म्हाका दिसता 90% लोकांनी सबसिडी सोडून दिली, नाका म्हणून सबसिडी. कित्याक जी सबसिडी तेन्ना मेळटाली ती सबसिडी आनी खुबश्या लोकांक जी थोडी गरीब लोक आसले तेंच्यांनी सबसिडी आजुनूय दवरल्या. बट आयज तो सिलिंडर तेन्ना 400 रुपया आसतना तेन्ना जी सबसिडी मेळटाली 100-150 रुपया ते सिलिंडराचेर, आनी आयज गव्हर्मेंटान 800 रुपयाचेर सिलिंडर व्हरोन सुद्दां आयज लोकांनी सबसिडी सोडून म्हणजे ह्या BJP गव्हर्मेंटान अशा लोकांक फटयलेले आसा. एका वाटेन सबसिडी दिवपाक लायली, सोडपाक लायली, आनी एका वाटेन सिलिंडराचो प्रायस आसा तो डबल केलो. आनी गेले आतां 6-7 म्हयने जाले जे कोणाक सबसिडी येताली ती सुद्दां आयज सबसिडी येयना. आयज ती सुद्दां गव्हर्मेंटान सबसिडी स्टॉप केला. हांव ह्या गव्हर्मेंटाक विचारपाक सोदता, एका सायडीक तुमी कॅसिनोचे करोडांनी पयशे तुमी माफ करता, जेन्ना टॅक्स दिवपाचे आसा ते गव्हर्मेंटाक ते तुमी माफ करता करोडांनी पयशे, जाल्यार हांगा बारीक लोकांची जी गॅसीचेर जी सबसिडी मेळटा ती तुमी कित्याक रिलीज करना. पेट्रोलाचो प्रायस इतलो 100चेर पावलो, लोक कशे म्हणून जगतले. आयज इकॉनॉमी काबार, पॅन्डेमीक आसा, आयज लोकांक जगणे कठीण आसा, लोकां कडेन धंदो ना, जॉब ना, तितूंतल्यान हेणी लोकांक बोल्सांत पयशे घालपाक जाय आशिल्ले. ते पयशे घालपाक सोडून हेणी लोकांतल्या बोल्सांतल्यान कितले पयशे काडले? इन्फ्रास्ट्रक्चर रुपान जवळ जवळ 4 लाख करोड आनी बाकीची टॅक्साच्या रुपान जवळ जवळ 35,80,000 कोटी रुपया हेणी लोकांच्या बोल्सांतल्यान काडलेले आसा. आमचो डिमांड आसा, मोदी सरकारान जे 2014 तुमी अच्छे दिन सांगलेले ते अच्छे दिन तुमी आमकां दियात, ना जाल्यार आमगेले पुराणे दिन जे आशिल्ले जंय पेट्रोल आनी डिझल हेज्यावन कितले सवाय आशिल्ले ते दिवचे, गॅस प्रायस 400-450 रुपया आशिल्ले ते दिवचे. तुजे आमकां अच्छे दिन नाका, आमकां पयलींचे जे काँग्रेस टायमार दिन आशिल्ले ते तुमी परत दियात. पेट्रोल डिझल 35-36 रुपयान करात, गॅस सिलिंडर 400 रुपयान करात. पावसान नेट धरिल्लो. हे रॅलीत दरवाडीचेर तिडक उक्तावपा खातीर काँग्रेस कार्यकर्त्या बरोबर बायलां वावुरपी मोठ्या संख्येन जमिल्लीं. तांणी ढोल ताशे बडयत आनी घोशणा दीत पावसांत भिजत गॅस दरवाडीचो निशेध केलो. पळयात तांचो जोश. हुए कि नहीं हुए? नहीं हुए. डीजल के दाम कम हुए कि नहीं हुए? नहीं हुए. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. गोंयांतल्यान बेकायदेशीर स्पिरीट व्हरपी एक ट्रक कर्नाटक अबकारी खात्यान जप्त केलो. तांकां ट्रकांत 2.5 लाख रुपयाच्या मोलाचें बेकायदेशीर स्पिरीट मेळ्ळें. पूण गोंयच्या अबकारी खात्यान सिमेर ह्या ट्रकाची तपासणी केला आसत जाल्यार तांकां हो माल कित्याक मेळ्ळो ना असो प्रश्न थळावे विचारपाक लागल्यात. KL 58F3571 हो ट्रक फांतोडेर सुमार गोंयच्यान केरळा वतालो. सुत्रांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण काणकोण पोळे शिमेर अबकारी खात्यान ट्रकाक गोवा पोस्टाचेर आडयलो, पूण चॅक करतना खात्यान घाळपण दाखयलें. जेन्ना हो ट्रक कर्नाटकाचे म्हादाळे शिमेर पावलो तेन्ना थंय कर्नाटकाच्या अबकारी खात्यान ट्रकाची खर तपासणी केली. तेन्ना तांकां 2.5 लाख रुपयाचे बेकायदेशीर स्पिरीट मेळ्ळें. हे स्पिरीट वखदा फाटल्यान लिपोवन दवरिल्लें. गाडयेची 10 लाख किंमत मेजून 2.5 लाखाच्या सोऱ्या सकट 12.5 लाखाचो माल कर्नाटका एक्सायजान जप्त केला. आतां मेरेन म्हादाळे कर्नाटका अबकारी खात्यान 30 परस चड बेकायदेशीर तरेन सोरो व्हरपी गाडयो जप्त केल्यात. गोवा 365 खातीर काणकोणच्यान देवीदास गांवकार. पणजेच्या आत्माराम बोरकार रोडार ICICI बँकेच्या विरुद्ध दिकेन उबे आशिल्लें आंब्याचें झाड गाडयेचेर पडलें. झाडा कुशीक 3 गाडयो आसल्यो. तातूंतली एक गाडी पुरायेन चिरडली, पूण मनीस हानी जावंक ना. सोमारा सकाळी 11 सुमारी घडणूक घडली. घडणुकेची माहिती मेळ्ळे बरोबर उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी थंय धांव घेतली. वेगान झाड कापपाक महानगरपालिकेच्या कर्मचाऱ्यांनी तांकां मजत केली. आमच्या कंट्रोल रूम आसा, फायर ब्रिगेडचे कंट्रोल रूम आसा, आमकां 11:50 कॉल येयले. नियर जुंता हाऊस ICICI बँक आहा थंयसर एक झाड पडला. थंयसर आमी आमचे क्रू घेवन बेगे बेगे हिंगा पावले. आमी पळय जाल्यार आमी पयले 4 गाडयो हिंगा 4 गाडया वयल्यान एक झाड पडलेलें हांगा आंब्याचें झाड, आनी एक सुमार 2 गाडयो बऱ्यो डॅमेज जाल्या आनी 2 आमी साल्वर केल्या. हे आमचे CCTVचे आमच्या आदी CCTVच्या भुरगे आहले हिंगा, तेणी आमकां खूब हेल्प केला हे कातरपाक.
ताका लागून आमी सांबाळून त्यो गाडयो आमी काडल्या ते मागीर तेच्यो गाडयांचे कोण ओनर येयले तेणी आमच्यो गाडयो काडल्यो मागीर गाडी चड डॅमेज जाल्या एकूच गाडी ती ब्रेझा आहा पळय ती मातशी वयल्यान डॅमेज जाली बाकीचे सगळे सारखे एक 2 गाड्यांक जाला फायनल पूण ब्रेझा मातसो एक्स्ट्रा जाली ती ब्रेजा तो चलोवन घेवन गेला सगल्यो गाडयो काडून चलोवन भायर काडल्या ओके ओके बरें कितें फॅकल्टी ह्युमन फॅकल्टी बी काय जावं ना कांयच ना कांयच गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्याम च्यारी. फुडल्या 5-6 दिसांत गोंयांत दडक आनी पावस पडटलो. दिसाच्या वेळार पावस 11 सेंटीमीटरची पातळी हुपूं येता. हवामान खात्यान ऑरेंज अलर्ट जारी केला. आयज पावस घसघसून पडटलो आनी तो 24 वरां भितर 20 सेंटीमीटराची पातळी हुपतलो. देखून हवामान खात्यान आयज रेड अलर्ट जारी केला. आनी आयचे हे खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळ्या परत फाल्यां ह्याच वेळार मोग आसचो.